फोंड्या तळे दुर्गा भटान सुण्यांच्या हल्ल्यांत 19 महिन्याच्या भुरग्याक मरण आयले। त्या माणकुल्यान आवय बापायची नदर चुकोवन घरा भायर गेल्ल्यान सुण्यांच्या तावडीन सापडले। फोंड्या सुण्यांनी हल्लो करून एका माणकुल्याचो जीव गेलो। माणकुले घरांतल्यान एकलेच रस्त्यार भोंवताना CCTV फुटेजींतल्यान दिश्टी पडटा। ह्या भिरांकूळ घडणुकेन थळावे भियेल्यात। थळावे म्हणटात भिवपाची गरज आसा, सुण्यांक खातीर एक शेड बांदूंक जाय, थळाव्यांनी मागले। आमच्या शेजारीच म्हणजे ह्या घरान धाकटे भुरगे म्हणजे तो घरातलो मामा मात सकाळी भायर सरलो, त्याचे बरोबर काही धाकटे 10 मिनटांचे भुरगे म्हणजे जवळ 1 वर्स 8-9 महिन्याचे भुरगे भायर सरले। म्हणजे कॅमेरांतल्यान दिसता ते कॅमेरांतल्यान दिसताना हांगासर कितें खेळ्ळे आनी म्हणून अशें सकयल गेले। सकयल वयता थंयच ताका कुत्र्यांनी सामके फोडून काडले ताका। हांगासर अशे कुत्रे जाल्या, भरपूर कुत्री जाल्या की ती वयता थंय आंगार मनशाची येता। आनी चड खूब फाटी पळयलां कितें गाडयेर वयता, गाडयेर जंप घेता। ताका लागून म्हाका दिसता हेजेर कितें तरी उपाय काडपा जायो। आज तळ्यान सकाळी फुडें ल्हान भुरग्याचो जीव गेलो। एक भटकी कुत्री आहा, तांच्यांनी ताचो जीव घेतलो। तर सरकाराक म्हाका विचारूंक जाय, हे जिवन जे आमी जगता ते अशे भटके कुत्र्याच्या तोंडान दिवपाचें काय म्हणून। आमी लग्न जाता, तांकां भुरगीं जाता, तांकां भुरगीं 7 वर्सांनी जालां ना भुरगीं म्हणून, आनी आज हे भुरगे कुत्र्याच्या तोंडान गेले, आतां ताचो जिवूय गेलो। तर इन्सिडेंट घडलो। इन्सिडंट ते ल्हान खेळटाले खंय सकाळ फुडें थंय, ते कुत्रे आयले, कुत्र्यान ताका ओडून हांगा हाडले वयर आसतना। तर हे कुत्रे जे आसा आज सामके अटॅकर्स जाल्या। तशी एक दुसरी घटना न्ही, गोंयांत म्हाका कितलेशेच कडेन अशें जाल्लें आसा। हांगा सरकाराचो कांयच नियंत्रण ना। हांगाच फाटल्या फावटी एका बायलेचो जीव घेतलो गवेरेड्यान, आजूय गवेरेडे हांगा भोंवता, रातचे सुद्दां भोंवताले, आमच्या वाड्यार भोंवताले। गवेरेड्याचें ते कांयच नियोजन करपाक अजून शकले ना। भटके कुत्र्यांक खरें तांच्यांनी जसो गोरवांक कोंडवाळो दिता तसो आज गरज आसा की तांच्यांनी ह्या कुत्र्यांकूय खंय तरी व्हरून आतां सेटल करपाक जाय। बाय धाकटे बाय ते खेळटाले, खेळटा ते मातशे सकयल येयले, थंयच्यान मागीर ते कुत्रे धरून हाडले, ताका ओढून हाडले। ओडून हाडले। हे भुरगे ल्हान भुरगे, हे 19 महिन्याचे भुरगे आपले चुकोन नकळत त्यांची नजर चुकोन गेटीच्यान भायर सरले आणि सकाळ फुडें 5:30ची गजाल आणि भायर सरल्यान ते जशें ल्हान भुरगे ताका व्हडलें कांय खबर ना, गेटीच्यान भायर सरनाका सकाळ फुडें भायर सरल्यान ते तशें चलत हे सकयल अशें येयले। बरें थंय ताचें घर पळया, हें पळय थंय घर तेजें, थंयच्यान ते ह्या स्पॉटार इतले पावले कळ्ळें न्ही। आनी सकाळ फुडें म्हाका दिसता लोकांची तितलें हें नाशिल्लें, आज सुटयेंतल्या कारणान लोकूय सुशेगाद घराडे आशिल्ले कांय ना। सो तितल्यान कुत्र्यांनी हांगा तेजेर अटॅक केलो अशें दिसता कित्याक की हांगा तेजे मातशे केस मारले अशें, रगत ब्लड अशें लागलें आसा। सो ते प्रमाणे जें कितें घडलां तें अत्यंत दुर्दैवी वायट घडलां। आमी तांकां पीपल फॉर एनिमल जी संस्था आसा ती येवन तांकां व्हरता आनी जवळ जवळ आमी तांकां कांय न्ही म्हणल्यार मंथली आमचो पेमेंट सुद्दां तांकां चालू आसता, कित्याक ते व्हरता तांकां स्टरलायज करता कुत्र्यांक आनी परत हाडटा तेच जाग्यार सोडटा कळ्ळें न्ही। आमी कितलो रिक्वेस्ट केलो तांकां हांगा कित्याक उपाय ना, ते म्हणटा आमकां तशें हितून हें आसा की व्हरता ते स्टरलायज करता आनी त्याच जाग्यार सोडटा। ही कोर्टाची ऑर्डर आसले प्रमाणे कांयच करूं शकना अशी आमची परिस्थिती जाली कळ्ळें न्ही। आमी खंय सगळे आमचे 15 वार्डांनी पळया म्युन्सिपालिटीच्या वचत ते कुत्रे हे सगळे चड जाले, सगळ्यांचे फोन येता। पण आमी तरी पूण फाटल्या कावन्सील जेन्ना फाटल्या कावन्सिलार जेन्ना आमचो बाबरितेश आशिल्लो त्या वेळार एक आमी एनिमल हजबंड्री मिनिस्टरा कडेन आमी मागलां। आमी तांकां सांगलां की आमकां गोवा डेरी कडेन एक जागा 500 स्क्वेअर मिटर तरी आमकां जागा दिवची म्हणून आमी पत्र व्यवहार सगळो केल्लो आसा आनी ती आमी ते आमचे फॉलोअपच आसा जेणे करून थंय जर आमकां एक बरी कुत्र्यांची शेड बांदपाक मेळ्ळी की कोणाक स्टरलायज केल्ले कुत्रे आसा जावं जे कोणाक स्टरलायज केल्ले अशें सेपरेटली तांकां थंय व्हरोन जे आसा तितले जे खतरनाक तुमी पळयलां न्ही आतां कितले कशे कुत्रे कशे अटॅक करतात हांगार। सो ताका लागून तशें विचार चालू आसा आनी हे फुडले कावन्सिलार सुद्दां हांव ते हें मांडटलो। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।